अपॉइंटमेंट घेतली कल्चरान, टोटल कौन्सिल एक 2 जाण सोडून जाल्यार टोटल कौन्सिल वचून थंय मेळ्ळे. सो तांणी बीन हाय लेवलाचेर हेजी गंभीर घेतली आनी तांणी एश्युरन्स दिलें की तेका तेजे फुडें खूब काम आसा. तांणी सांगलें की 3 ते 3.5 वर मेरेन आपूण पावता, पूण खंयच्या परिस्थितीत पावता. शेवट करप कोण ते अधिकारी आनी स्टाफान करपा जाय. सो आमकां अपेक्षा की ते लोक करता म्हणून तेजे भायर आनी तांकांय खबर आसा. लास्ट आमकां ऑप्शन कितें कचरो हाडपाक म्युनिसिपालिटी मुखार व्हरपाचो. त्याच्यार बाबा तेच्यान घराडेन पळय कोण कचरो करपाक येना पर्याय कितें आसा आमकां कलेक्शन जेली बसपानी आमी येतो अंदमान सुद्दां वचपा रेडी. आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. नो पार्टी म्हणटा खंयची काँग्रेस जावं बीजेपी जावं आप ना कांय ना मनीस काल आयले तूं काल भितर तुमी अपील केली. 2 दीस प्लांटाची फॉरेस्टार सगळी भरिल्ली उरली. पावसा लागून वचपाक मेळना, एकामेकाची स्टॅक केला. सो आतां आमी JCB बिल लोडर घालून ते सगळे एकमेकाचे स्टॅक केले, बेल्ट प्लास्टीक आसा तें कवर केले, बेलिंग मशीन कवर केली आनी आतां रेग्युलर डोर टू डोर कलेक्शन चालू जालें. प्लस आमी आतां ते ओपन पळय डंप आहा तो तितलोय आमी आतां 2 दिसां भितर 3 दिसां भितर सगळो सोसायट्यार बी कसो कवर केला तो दारपावली कवर करतली. करून जातले अशें दाखय जाल्यार कितें जाता पळय आमी आमची उजेर तुमी प्रॉमीस करतात. प्रॉमीस केल्यार सारकी आयच्या 1 म्हयन्याची असेंब्ली आहा. हो जाप नाल्यार म्हाका तें विचारचो पडटलो. कॅम्पेन कॅप सर तेच सांगताय. 1 मिनट हांव उलयतां. लेट मी कंप्लीट. म्हाका कंप्लीट कॅम्पेन कॅप सर ते आमकां हेंच सांगताय की आमी तुमचे बरोबर आसा. आमची तुमचे बरोबर आसा जाल्यार ही पाळी कित्याक आयली. सीओ म्हणटाय तो नवीन आयला. 8 म्हयन्याक एक भुरगो जल्म घेता 7 म्हयन्याचेर जाल्यार 8 म्हयने लागता एक सीओ सेट जावपाक आनी हे सगळे गजाली टायमार घालपाक आनी आमकां हिंगा बसपाक पाळी येता. आतां तो जाणटो मनीस आमचे बरोबर 2 दीस जालो तो आमचे बरोबर रावता. ह्या मनशाचें जर हें दूर जावं जाल्यार हेज्या व्हडल्यानी हांवान कांय उलयना तेजें सर. तेजी लागून जेन्ना लोक हांगा बसला म्हूण आमकां कळ्ळें तांकां मुद्दाम हें विचारपूस करपाक आनी तांकां सपोर्ट करपाक म्हणटा अशें आनी हेका लागून मुद्दाम आमी येयल्ले हांगा. आनी हांगा आयिल्ले कडेन आमकां कळोन चुकलें की कशे पद्दतीन हांगा गार्बेज जें कलेक्शन आसा तें जो ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो बंद पडलो आसा आनी ताका लागून सगळी घाण जाल्ली आसा थंय जाल्या मार्केटाक जाल्ली आसा आनी ताका लागून सगळे कसलेच पॉलिटिकल इशू न करता सगळे लोक हांगा काणकोणकार बसलेले आसात आनी तांकां तेजे कडेन आमी जाणून घेतलें. तेजे उपरांत CO जावं चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन बाकीचे कावन्सिलरूय आसात ते सगळे मानून घेतात की हांगा प्रॉब्लेम जाला खरो. पूण एकच तांचो एक डिमांड आसलो लोकांचो की कोणी तरी हायर ऑथॉरिटीन येवन हांगा रिटर्न दिवचें की हांगा हो प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व करपा जाय. आनी आमी तांकां सांगलां COन आतां बरोवन दिवपाक रेडी जाला. CO 1 म्हयन्या भितर सगळें सोल्युशन टेंडर फ्लोट करून शेड घालून तो ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो आयिल्लो आसा सगळें तेणें सांगलें आसा. लोकांक खंय तरी आजून विश्वास ना की तेंचें म्हणणें अशें आहा की काणकोणांतले जे प्रश्न आसात ते सिरियसली कोण घेवप जायना आनी जे प्रश्न तशें उरतात. हांगा येवचे पयलीं आमी आमचे कन्सर्न आमदार ह्या भागाचे आमी इजदोरा कडेन सुद्दां डिस्कस केल्लें आनी इजदोरान सुद्दां हे कन्सर्न मिनिस्टरा कडेन मांडलेलें आसा, रिटर्न दिल्लें आसा. कन्सर्न मिनिस्टरान ते DMA पावयला, DMAन ते COक पावयल्ले आसा. पूण आमदारांनी आपले परीन प्रयत्न केल्ले आसा. पूण आतां हो प्रॉब्लेम जो क्रिएट जाल्लो आसा हो सगळें मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आसा आनी आयज COन खंय तरी रिटर्न दिवपाक CO रेडी जाल्लो आसा. आनी तेन्ना आमी अशें म्हणलां की रिटर्न दितना सुद्दां कॉन्क्रीट अशी रिप्लाय दिवची, रिटर्न दितना तें बरोवन दिल्या त्या प्रमाणे जावपा जाय अशें आमी सांगलें आसा. कित्याक आनी हेंय आमी नदरेन हाडून दिलां की आयच्यान 1 म्हयन्या उपरांत एसेंब्ली आसा. आज 19 तारीख फुडली 19 तारखेक एसेंब्ली आसा. जे तुमी लोकांक प्रॉमीस करतात, जे तुमी रिटर्न दिता ते तुमी करून दाखोवपा जाय. जाल्यार फक्त हे एजिटेशन आसा किंवा कोण बसला म्हणून तांकां विड्रॉ करपा खातीर कितें बरोवन दिलें आनी तें पाळ्ळेंच ना अशें जावपा जायना. आनी अशें जालें जाल्यार हो जाप आमी आमकां एसेंब्ली विचारचो पडटलो. तूं जें कितें बरोवन दिता तें सारकें विचार करून विचारपूर्वक बरोवन दी अशें हांवें सांगलें आसा आनी COन मान्य करून घेतला. आनी जे बाकीचे लोक जे बसले आसात ते सगळे पार्टीचे लोक आसात, NGO आसात, सगळी म्युनिसिपालिटी सहकारी करपी जे गार्बेजी खातीर आपले निवळसाण दवरचें हे तांचो प्रयत्न आसा आनी ते एग्री जाल्ले आसात. तेन्ना CO आतां 1 म्हयन्या भितर रिटर्न दिता की आपूण हे सगळे जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करता. तो तेणी CO कडेन जावं हे कडेन डिस्कस करीत येयले ते बट तेंगे कांय सोल्युशन जालें ना. सोल्युशन जालें ना म्हणून तेणी उपास केल्या. तांकां वालोर दिवपाचो ते बरे कामाक एकठांय जाल्यात आनी तांकां आमगे सपोर्ट दिवपाचो आमगे हक.